नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. कोडार कसमशेळची जमीन पिकाळ आनी लागवडीचीच. सरकारी अहवाल तेच सांगता. गोविंद गावडेची कोडार गावात एंट्री. दोंगरार वचून पुंजायली तवशी चिबडां. उटाचे वतीन दिलो कोडारकारांक तेंको. डान्स बारां सुरू करपाक येतात तरातरांचे दबाव. कोणाचो कितलोय प्रेशर येवं डान्स बारांक दिवचे नात परवानगी, सांगले हडफडच्या सरपंचान. अडवलपाळी सांपाडल्यो व्हाळांत उफेल्ल्यो गणेश मुर्ती. प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्या मुर्तींचेर सरकाराची बंदी, तरीकूय गोंयांत कश्यो पावल्यो पीओपी मुर्ती? थळाव्यांक पडला प्रस्न. आता खबरो विस्तारान. कोडाळ कसमशेळ डोंगर वाठारांतली जमीन पिकाळ आनी लागवडीचीच. सरकारी अहवाल तेच सांगता. पुराय 19 लाख चौखट मिटर जमीन कल्टिवेबल. पेन पेन्सिल घेवन बसोन प्लॅन काडपी एक्सपर्ट न्हय. हांगा राती सारिल्ल्यो कश्ट करून घाम गळयल्लो खरो एक्सपर्ट. तो सांगता तें खरें. हांव तुमच्या बरोबर आसा. उठा हे संघटनेचो तेंकोय कोडारकारांक आसा अशें ताणें सांगलें. ज्या वेळाचेर हांव वयर सड्याचेर गेलो त्या वेळाचेर म्हजो इश्ट म्हाका सांगतालो, एक शेतकार म्हाका बाबा सांगतालो की अंदूचे वर्साक आमी 300 चिबड पिकयली आनी ते सकल्यान वयल्यान सकल घेवन येवपा खातीर ती वाट जर पळयली न्ही, एक एथलीट सुद्दां चलपाना. आनी म्हणूनच ह्या लोकांची कदर करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा ह्या घडीक हांव म्हणटलो. गोंयभर चर्चेत आशिल्ल्या कसमशेळ कोडार दोंगराळ गांवांत गोविंद गावडेन आयज एंट्री घेतली. कष्टकरी एसटी समाज भाव भयणुल्यां बरोबर पुराय दोंगर भोंवून पळयलो. रिते हातान दोंगरार गेल्लो गोविंद येतना चिबडां, तवशीं आनी पसोभर फुलां घेवन आयलो. ही फुलां, ही चिबडां, ही घोंसाळीं, तवशीं फकत फळां नासलीं, ती आसली थंयचे सैमगिरेस्त लोकजिणेचो पुरावो. आता हेच जमिनीत झाडां झोपां मारून आनी फुलां फळांची लागवड पिस्टून IIT नांवाची संस्था येतली काय कितें पळोवचें पडटलें. प्रपोजल जें आसा तितून सिरियसनेस आनी सेन्सिटिविटी खूब आहा. जे वेळाचेर आमी IITचो जे वेळाचेर आमी विचार करतात तेन्ना लोकसंख्या कितली येतली हो पयलो प्रश्न. इकॉलॉजी किंवा जी बायोडायवर्सिटी जो आमी म्हणटात की जे एनिमल हॅबिटेट जे आसतलें किंवा पशु पक्षी आसतले, सरपटणारे प्राणी आसतले, कारण देवान हो निसर्ग जो निर्मिला पळय न्ही तो फक्त मनशां खातीर निर्मला. तो सगळ्या एकंदरीत जनावरां आनी मनशां बरोबर बाकीचे सगळे जे ह्युमन बिईंग्स आसात ताजे खातीर निर्माण केल्लो आसा. आतां ह्याच एका एकदम ग्रीन असो हो वाठार आनी ज्या वाठारांत भितर आज अजाबाची गोश्ट म्हळ्यारूच शेतकऱ्यांक टेनन्सी कायद्याचे अंतर्गत ह्या सगळ्यांनी परचेस लँड केल्ली आसा. ज्या वेळाचेर आमी म्हणटात की शेतकार हो एक देशाचो एक कणो जावन आसा. त्या कण्याचेरूच जर घालो घालपाचो जो प्रयत्न जर आसा तर म्हाका दिसता हें अत्यंत चुकीची गोश्ट आसा अशें म्हाका दिसता. मोट्ट 19 लाखां स्क्वेअर मिटरां भितर तांची बागायती कितले लाख स्क्वेअर मिटरां भितर आसा ते म्हाका आमी एक्चुअली जेन्ना सर्वे प्लेन आमी घेतले आनी जी बाउंड्रीज आमी डिमार्केट करून पळयतले किंवा जे कन्सल्टंट किंवा एक्सपर्ट ह्या जमनीचो ती सुटेबल आसा अशे तरे जाणी कोणी जो निश्कर्श दिला आसा तो तेंचो जो पर्यंत प्लॅन येना तो पर्यंत ह्या सगळ्या गोश्टीचेर उलोवप हें आजचे ह्या घडीक बरोबर न्ही. आनी म्हणूनच हांव एक म्हणटलो तुजे प्रश्न जाप दिता आसतना हय हांव शेतकऱ्यां बरोबर आशिल्लो आसा आनी मुखारू आसतलो. हांवूय तुमकां आज सांगपाक सोदता जे वेळाचेर हांव कॉर्पोरेशन मिनिस्टर आशिल्लो हें प्रपोजल म्हजेच कडेन आयिल्लें आशिल्लें पूण म्हाका तें एक्झॅक्टली खंय तें कितें तें म्हाका खबर नाशिल्लें. पूण म्हाका कळ्ळें की बेतोड्या निरंकाल कोडार ही जमीन जी आसा ती शेतां बाटांनी कुळागरांनी वसयल्ली, मळ्यांनी फुल्लेली आनी जायांनी फुल्लेली ही सगळी सुपीक जमीन आसा. फर्टायल लँड आमी ह्या कॉन्क्रिटाची जंगल उबारपा खातीर जर आमी वापरली
कारण म्हाका दिसता शेतकाराच्या मुळाक आमी उखडून उडोवपाचो हो प्रयत्न आसा. थळाव्यांनीच गोविंदाक आफयल्लो. तांणी ताका निवेदन भेटयलें आनी गोविंदान तांकां तेंको दितलो अशें उतरे दिलें. उटा हे आदिवासी संघटनेचो उल्लेख ताणें केलो. उटा ही एसटी समाजाची संघटना. कोणाबरोबर रावप कोणाबरोबर रावप ना हे उटाक बेस बरें खबर आशिल्ल्याचें गोविंदान सांगलें. कोण तरी अन्याय जालो ताका हरशीं तांकां समाज केन्ना दिसत ना, त्या लोकांनी थोडोसो विचार करचो. नाल्यार काही गोष्टी कितें जाता मागीर की अरे आतां समाज खंय गेलो, आतां खंय उटा खंय गेलो. उटाक पूर्ण जाणीव आसा कोणा बरोबर रावप आनी कोणा बरोबर न रावप. उटा संघटना कोणाच्या दावण्याक बांदिल्ली ही संघटना न्ही. उटान आपले स्वताचें अस्तित्व निर्माण केल्लें आसात. गोंयच्या सब रजिस्ट्रान जरी ताजेर बॅन सुद्दां जर हाडलो जर आसत तो कागदाचेर बॅन आसपाक शकता, पण काळजान कोरिल्ली जी उटा संघटना जी आसात ती चुली चुली कडेन पाविल्ली आसा पळय न्ही, ती कोणूच बॅन करपाक शकपना. हे आजचे ह्या घडयेक हांव सांगपाक सोदतां आनी हांव जाहीर करतलो की उटा संघटना आमचे अध्यक्ष उलयतले ते मेळपाक येतलेच, पूण एज त्या संघटनेचो एक ल्हानसो एक कार्यकर्तो म्हणून त्यांच्या बरोबर आमी तटस्थ उबे आसा. थंयचे कोमुनिदादेचो उपाध्यक्ष आनी थळावो नागरीक आशिल्ल्या विश्राम गांवकारानय जमिनीचें म्हत्व सांगलें. खऱ्यांनीच हांगा IIT सारको प्रकल्प आयलो जाल्यार उदक, जनावरां, पिकां नश्ट जातलींच, लाखांनी झाडां मारतले, फळां दिवपी रोपांय हुमट्टले, गांव उध्वस्त जातलो. कसमशेळ कोडारच्या लोकांचे वतीन ज्ञानेश्वर खांडेपारकारान परत एक फावट आपले मागणेचो पुनरुच्चार केलो. आम्ही दुष्परिणाम सगळ्या प्रत्येकाक सांगल्या. हांगा सोशल लायफ म्हणटा तें उरचेंच ना. तुम्ही भायर सरले की तुका ते लोक दिसतले. एक कोटराकार जाल्यार 10 लोक ते दिसतले. आनी मोठ्या प्रमाणात क्रायम वाडटल्यो, मोठ्या प्रमाणात उदकाची शॉर्टेज जातली. हांगा बोरवेल जाल्यार हांगा सकयल उदकूच मेळचें ना, सगळें हाडटले. टोटल सोशल डेमोग्राफी चेंज जातली. ज्या जाग्यार 1,000 ते 1,500 लोक हांगा आसा आमच्या क्वॉटरान, थंय जर 20-30,000 लोक येयले हांगासर जाल्यार कितें परिस्थिती जातली तुमी पळयात. आनी सुरवातीकूच येतना बांदकाम जर करता जाल्यार थंय 1,000 ते 2,000 लोक कामगार येतले. आनी ते कामगार तुमी जाणा गोंयकार नासता, ते मायग्रंटूच आसतले. आनी ते थंय थंयच्यान सुरवात जातली. थंयच्यान मोठ्या प्रमाणात क्रायम आनी मारामारी चालू उरतले. सो थोडे प्रॉब्लेम, मोठे प्रॉब्लेम जातले. आनी गांव जो आसा तो आयडेंटिटी उरची ना आनी गांव ऑलमोस्ट उध्वस्त जातलो. IIT सोशल प्रॉब्लेम मोठे आसा ते. कल्टिवेशन वयतलेंच, लाखांनी झाडां वयतली कट जावन. आनी एक इम्पॉर्टंट म्हणजे हांगा प्रायवेट फॉरेस्ट आसा. जंगल आसा म्हणून थंय प्रायवेट फॉरेस्ट डिक्लेअर केलें, तें वतलें. हे सगळे दुष्परिणाम आसा. चारी सायडी गांव आसा न्ही, सो भोंवतणी हेवटे सकयल आसा, ते वटेन आसा. आनी दुसरो आनी एक मुद्दो आसा की आमी 1980 सालान 10 लाख स्क्वेअर मिटर कोडार फार्माक दिल्या ऑलरेडी. म्हणजे आमचे गोमंतात आसा 40 लाख, तातूंतले 10 लाख दिले, म्हणजे 1/4 वांटो दिलो. आनी हे बी 14 लाख दिल्या, म्हणजे अर्ध्या पेक्षा मायज तांकां दिल्या भशेन जातली. मागीर उरलें कितें? फ्युचर जनरेशनाक म्हणून आमकां जमीन जायगा नाका. त्या खातीर आमी विरोध करता. IIT खंय येवं, दुसरे कडेन अनफर्टायल लँडार येवं, रॉकी खंय आसा जाल्यार थंय येवं, आमकां IITचो विरोध ना. पण ह्या गांवांत IIT कित्याक नाका हें आमी तुमकां सांगलां. एक IIT प्रकल्प कोणाक जाय अशा मनशांनी आमचे कडेन येवचें आनी आमी कित्याक विरोध करता, IIT प्रकल्प हांगा कित्याक नाका हें आमी तांकां प्रत्यक्षान तेणी पयलीं पळोवचें. आनी तेच्या प्रमाणे आयज गोविंद सरजी हांगा येवन तेंच्यांनी आयज प्रत्यक्ष हांगा पळयल्लें आसा. तेणी दोंगर वयर चडोन आयज चारूय भोंवतणी तेणी जो एक रावंड मारून ते येयल्ले आसा. तेच्या प्रमाणे आयज तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आसा की हांगा सगळ्यांनी उत्पन्न जें आसा, आमी जें म्हणटात की उत्पन्न आसा, पूण प्रत्यक्षान ज्या वेळार तुमी येवन पळयना तो पर्यंत तुमकां तें कळना. ताका लागून म्हाजे तुमच्या माध्यमांतल्यान अशीच लोकां कडेन मागणी आसा की जाका हो प्रकल्प जाय अशें दिसता तेंच्यांनी प्रत्यक्ष हांगा येवचें. तांकां आमी जें आमचें कितें उत्पन्न आसा, बागायती आसा आनी जें कितें आसा तें तांकां प्रत्यक्षान दाखयतले. आनी तेच्या नंतर तेंच्यांनी ठरयचें की बाबा हो प्रकल्प तुमकां जाय. 95 की जमीन आमी परचेज केल्ली आसा. आमचे कडेन परचेज सर्टिफिकेट आसा, डॉक्युमेंट सगळें आसा. सो हे जाले लागलेले थोड्यांना नांव लागून अशें कितले आसतले? अशें कितले 46 सगळे धरून 46 आसा. सो टोटल वाडलेली आसा जमीन आनी कल्टिवेट केल्ली आसा. आनी एक तुमकां माध्यमांतल्यान एक सांगपाक सोदता हांव सरकाराकूय एक घराणे आमचे आनी एक मागणी आसा, विनंती आसा की आमचो टेम्पो जो आसा तो वाडत आसा. आमी आयज आमचे जे एसटीचे काकुवेद आसा प्रेजिडंट बाबा गोविंद शिरोडकर, ताकाय आमी निवेदन दिल्लें आसा. फाल्यां आमी गोमंतक गौड मराठा कडेन वयतले
आणि असे रमेश तवडकर जावं बाकीचे जे कोण लिडर आसा तेंचे कडेन आमी वसत रावतले आणि त्यांचो सपोर्ट आमकां अत्यंत गरजेचो आसा. पूण तुमच्या माध्यमांतल्यान एक गोश्ट हांव सांगपाक सोदतां की हितून आमचें राजकारण हें कांयच ना. तेन्ना सरकारान आणि गोंयच्या सीएमान हितून खंयच आमी राजकारण करता असो खंयच गैरसमज करून घेवचो न्हू अशी आमची सरकारा कडेन आणि सीएमा कडेन हे कोडार आनी कसमशेच्या वतीन एक आमी मागणी करता. जेन्ना हडफड्या नागव्या डान्स बार बंद करपाचो निर्णय घेतलो तेन्ना सावन हांगाचो डान्स बार बंद आसात. डान्स बारवाले तशेंच कांय उंचेल्या पदा वयले लोक पंचायतीचेर दबाव हाडपाक लागल्यात. तांच्यांनी कितलोय प्रेशर हाडलो तरी पंचायत डान्स बार सुरू करपाक परवानगी दिवचेच ना, हडफडच्या सरपंचान ठामपणान सांगला. पर्यटन आणि उद्देग व्यवसायात शिस्त येवची, व्यापकताय येवची ह्या हेतान हडफडे पंचायतीन टॅक्सी वेवसायी, हॉटेल वेवसायी, रेस्टॉरंटवाले, शॉपवाले अशा विविध घटकांची बसका आपयल्ली. तातूंत थळाव्या वेवसायिकांक काम मेळटले हाची हमी पंचायतीन दिल्ल्याचे वेवसायींनी मिडियाक सांगले. त्याच वेळार डान्स बारांचेर सरपंच उलयलो. जानेवारी वा फेब्रुवारीन आय एम नॉट रॉंग जेन्ना पळय आमी तो डान्स बाराचो इशू घेतलेलो पळय तो आयचो दीस पासून डान्स बारां आमच्या आरपोरान नागवान बंद आसा. आमी कोणाकूच प्रमोट करिनात त्या बद्दल. आतां कितें आहा खूब जाणां कडसून आमचेर प्रेशर येता, व्हडले व्हडले मनीस प्रेशर हाडटा, व्हडले व्हडले ऑफरी दाखयता, पण आमी ताका हें करूंक ना. कित्याक आमकां म्हणून एथिक्स आसा, आमची बायल भुरगीं भोंवता रस्त्यार, सो आमकां ते आमी अलाव करिना आरपोरा नागवान. कितकोय प्रेशर हाडलो तेंच्यांनी खंयसर वयता थंयसर वयचें हें ठाम मत म्हाजें आमच्या आरपोरा पंचायतीचें. तेंच्यांनी कितकोय प्रेशर हाडचो डान्स बारवाल्यांनी डान्स बारां चालू जावची ना. आमी सपोर्ट करता खंयचे आतां फॉर एग्जाम्पल हेमज म्हण, क्लब कबाना म्हण, वागुलम म्हण, बच म्हण असले क्लब जाय. ओके पार्किंगेचो इशू आसता आनी कितें बारीक इशू आसता ते आमी अंडरस्टँड जाता, पण लडकी मागता हे तसल्यांक आमी सपोर्ट करना. जे 60 ml उदीक 2000 विकता टकिला शॉट्स म्हणून सांगून तसल्यांक आमी प्रमोट करिना. हडफडे पंचायतीन स्टेक होल्डरांची खाशेली बसका आपयल्ली. ताचे फाटले रजांव सरपंचान स्पश्ट केले. तशेंच विविध वेवसायींनी कांय म्हत्वाच्यो सुचोवण्यो केल्यो. पंचायतीन थळाव्या वेवसायिकांक प्रिफरन्स मेळटले अशें उतर दिल्ल्याचेय कांय वेवसायींनी मिडिया कडेन उलयतना सांगले. आमी ट्राय करूंक सोदता आमची पंचायत की आमच्या आरपोरा नागवान जाता तितके इश्यूज रिसॉल्व करचे. खंयसर तरी मतभेद आसता हॉटेल्स आनी टॅक्सीज म्हण मागीर पंचायत म्हण आमी आमचें फूल कॉपरेशन सगळ्या हॉटेल्सांक दाखयल्ली आसा आनी सेम कॉपरेशन आमी तेंचे कडसून एक्सपेक्ट करता. महत्वाचे आज कितें डिस्कस जालें? महत्वाचे मेन डिस्कशन जालें ते रोड्स, मागीर स्ट्रीट कॅटल्स, डॉग्स, मागीर टॅक्सी इशू. मोस्टली चडसो चर्चा जाली ती टॅक्सीचेर. सो हांव मागता आमचे सगळे हॉटेल्सकार जितके आमच्या हॉटेलां बिझनस चल्ले हांगासर तेंच्यांनी जाता तितको आमच्या लोकलांक बिझनस दिसो टॅक्सीकारांक. आनी सरकारानूय ज्या भाशेन आतां चालू आसा पळय ते खंयसर तरी ताका फूल स्टॉप हाडून आमचे टॅक्सीकारांक जो बिझनस चालू आहा आनी आयज ते आमचे ब्रँड एम्बेसिडर म्हणून जाल्ले आहा टॅक्सी हेजे ट्युरिजमाचे. सो तेंचेर खंय तरी गव्हर्मेंटान फोकस घालून तेंचो सुटावो करचो. आनी जो फाटीं खंयसर तरी खुबशे एक्सिडंट जाले टॅक्सी वयरसून हेजे आमचे रेंट कार जे ड्रंक एंड ड्रायव्ह करतात आनी एक्सिडंट जाता आनी खंयसर तरी गव्हर्मेंटान चिंतलां की बाबा आमी ते रेंट कार बंद करतले म्हणून. एक्चुली रेंट कार बंद केले म्हणून हेजो सुटावो जाता अशें ना. ज्यो आहा त्यो तरी रस्त्यार चलतल्योच. जो ट्युरिस्ट येता पळय तो ड्रिंक्स करतातूच. सो म्हाजें एक सजेशन आमचे पंचायतीचे गव्हर्मेंटाक की तेंच्यांनी खंय तरी केपिंग करूंक जाय टायमींग. जो चडसो एक्सिडंट जाता रातचे. सो गव्हर्मेंटान रेंट कार आहा पळय जी फ्रॉम 8 PM to 8 AM और रातच्या टायमाक बंद दवरची रेंट कार आनी डे टायमाक रेंट कार चलोवंक दिवची. हितून कितें जातलें आमचे टॅक्सी कारांकूय बिझनस मेळटलो. माझे पंचायतीक सजेशन आसा रिगार्डिंग हॅपहॅझर्ड पार्किंग. जाता कितें की स्पेशली इन माय रोड साकवाडी ओके स्टार्टिंग फ्रॉम रीच टू दॅट अंजुना रोड पासिंग थ्रू की जाग्यार देर आर stalls, shops, okay, and the road length width is not more than 6 meters. Problem कितें जाता कोण दुकानार कितें सामान घेवपाक येता किंवा खंयचे बाजरी शॉप आसा एवरी यूज शॉप आसा पेट्रोलाक रावता
they are putting their stools right on the road, absolutely on the road. That's number one. Number two, आता कोण येता तो थंयसर पार्क करता आनी तो चल्लो ते सामान घेवपाक किंवा आनी गजालीक आनी कोण मेळ्ळो जाल्यार 2 मिनटां थंय उरलो. सिमिलरली तूं असो ट्विस्ट करून थंय गेलो म्हणल्यार फुडें आनी एकल्यान कोणें पार्क केल्लें आसा. Okay, and there are instances wherein you are right on the boundary of the road, and for their safety purposes they have placed something. कोण एक गुणा हाडून दवरता, कोण आनी कितें करता. So maneuvering becomes difficult. माझ्या हॉटेलान especially there are tourists coming, there are minibuses coming, which the moment there is a big vehicle, whether it's रस्त्यार आता अंजुना रोड तो कन्व्हिनियंट जाल्ल्या कारणान everybody is taking that road. Nobody is going through the regular road. It is a big problem. आयज आमकां पंचायतीन आपयल्ले सगळे जे ट्युरिजमाच्या अंडर येता, हॉटेल्स म्हणूं नाका, रेस्टॉरंट म्हणूं नाका, बाकीचे म्हणूं नाका, टॅक्सी म्हणूं नाका, सगळ्यांक आपयल्ले. कित्याक तांकां डिस्कस करपाक जाय आसलें, कित्याक आतां सिजन स्टार्ट जातलो. सो सगळें स्मूथ जावपाक जाय, सगळ्यांचे बरेपणा वचपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी सगळ्यांक आपयलें. तितून तेंच्यांनी आमकांय इनवॉल्व केल्ले एज अ टॅक्सीवाले. आमी आमचे व्यूज कितें आसा पळय तांकां मांडलेले आसा. जे भायल्यो गाडयो येता, ज्यो हांगा स्टँड करून रावता, 2 मिनिट्सां भितर येता, हॉटेल्स जे आसा ते आमकां तितले सपोर्ट करिना. म्हणजे ज्यो आमकां बिजनस जाय ते तितले दिना, ते बेज गाडयांचे कॉपरेट करता, तांकां सपोर्ट करता. अशें आमी सगळे सरपंचाच्या सेक्रेटरी आहले, सगळे पंच आहले, तेंच्या मुखार आमी मांडलेले आसा. सगळो ट्युरिजमाचें आसा. सो म्हाका दिसता जी आयची मिटींग जी जाल्ली आसा ती वेल गूड पीस अशी जाल्ली आसा. कितें एश्योरन्स मेळ्ळें तुमकां पंचायती कडल्यान? आमकां पंचायती कडल्यान मेळटा जितलो बिजनस जातलो तितलो आमकां लोकलांक मेळटलो, कसलोय आसूं, खंयचेय बाबतीन आसूं. अशेंच न्हू की टॅक्सीवाल्यांचेच, बाकींचे सुद्दां कितें आसा पळय न्हू, रेस्टॉरंट म्हणूं नाका, ती शॉपां म्हणूं नाका, कितें म्हणूं नाका, बाकीचे कडेन कितें बिजनस आसा एज अ ट्युरिजम ते आमकां गांववाल्यांक मेळटले, गोंयकारांच्या हेत मेळटले. हे आमकां एश्योरन्स आमकां सगळ्या पंच मेंबरान दिल्ले आसा. दर वर्सा सरकार सांगत आयला प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे गणपती हाडूं नाकात, पुजू नाकात. गणपती चित्रशाळेन वा गोंयांत भायल्यान हाडिल्ल्यो मुर्ती सांपडल्यो जाल्यार जप्त करतले. तरीकूय बऱ्योच मुर्ती उफेताना दिसल्यो. लोकांनी कागाळ केली. पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डान जप्त करून त्यो व्हेल्योय बीन. गोंयांत प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो मुर्ती पावल्योच कश्यो? अडवलपालची ही घडणूक लोकांची नदरेक आयली. विसर्जन केल्ल्यो श्री गणेशाच्यो मूर्ती मोडके तुडके अवस्थेत उफेतात, आडवे तिडवे पडल्यात. तांणी पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाक कागाळ केली. तांणी येवन त्यो जप्त केल्यो. शिगमो सोंपलो तरी कवित्व फाटल्यान बाकी उरता, तशें हांगा जालां. उमेदीची आनी श्रद्धेची चवथ सोंपली तरी गणपती बाप्पाच्या मुर्त्यांची दुर्दशा पळोवपाची पाळी कोणे हाडली हें सोदचेच पडटलें. हे गणपती मरे गोंयांत चड असले करिना. म्हाका दिसता ते कोल्हापुरात ते सायडीसून हाडटा, अशें पाडीसून ते सायडीसून. आनी म्हाका दिसता गोंयांत एक गणपती करता न्हू ते लोक हाडटा दिसता आनी हांगासरल्यान म्हणून विकता, अशें कांय तरी चल्लां विकान अशें म्हाका दिसता. पूण आतां म्हाका तुमकां सांगा एक प्रश्न आसा की हेतून लोकांनी जागृत जावपाची गरज आसा दिसता तुमकां? जागृत जाता, जे जागृत जाता, कोण शाणे आसा न्हू आनी कोणाक मातयेचोच पुजूंक जाय अशें दिसता ते मातयेचे हाडटात. पूण थोडे हे करता ताका नायला ना रे, थोडे आपले बरो मोठो जावंक आमचे मोठो गणपती हाडूंक जाय. मातयेचो मोठो उखलना ना न्हू, पूण ताकडे हाडटा. आनी आमी आतां लोकांक फुडें सांगता की बाबा फुडें PSCचे हेचे हाडूं नाका, साडू मातयेचे हाडात, अशें मातशी जागृती करची पडली. आनी कितें आतां वर्साच्या वर्सा आमकां अशेंच घेवन बसचें पडटलें. गांवांतलो माधव गाड म्हणून हेच्या नजरेक पयलीं आयले, तेणें म्हणजे आमच्या पंचायती कडेन संपर्क साधलो. सरपंचाक सांगलें की अश्यो अश्यो मुर्त्यो थंय आसा, ते दिसपाक बऱ्यो दिसना. तेन्ना तेणें गोवा प्रदूषण आनी हेचे कडेन आमी संपर्क केलो. ते लोक आयले, आज रिक्षा घेवन आयले आनी 4-5 मनीस आयले. सांगपाची गोष्ट म्हणजे तेंच्या ऑफिसरांनी सुद्दां आमकां हेल्प केली, आमच्या गांवच्या लोकांनी हेल्प केली. आनी जे गणपती आहा, गणपती हो आमचो हिंदू दैवत, आमी ताका सगळ्यांत पयलें स्थान आमी ताका दिता. तेन्ना आमचें कर्तव्य आसा की तेचें वेवस्थीत विसर्जन जावपाक जाय. आनी हांव अख्ख्या गोंयांतल्या लोकांक सांगता की तुमी घरान ल्हान मुर्ती हाडल्या जाता, पण ती मातयेची हाडा. कारण अशें दृश्य दिसतना हांव तुमच्या पांयां पडून तुमकां विनंती करता की अश्यो मुर्त्यो हाडूं नाका.
आणि दुसरें हांव सरकाराक सांगता, आमच्या मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक सांगता, तुम्ही चवथी कडेन मिठाई हे ते अन्न सगळें चेक करतात, पण चवथी पयलीं जे कोल्हापूरसून ज्यो मुर्त्यो येतात तेंचेर तुम्ही धाड घाला, तुम्ही ते चेक करा. एक वेळ 4 दीस पयलीं सगळें चेक करून तेचेर हें घाला, कारण लोकांची काय चूक ना. आता आमी प्लास्टीक म्हणटा, गुटखा म्हणटा, जर फॅक्टरीच जर तुम्ही बंद करशात किंवा तेचेर कितें नियंत्रण घेतात जाल्यार ते कमी जातले. आता हे कोल्हापूरच्या ह्या 2 वर्सांक एक खूब जाला की ल्हान मूर्ती सुद्धा लोक बरी दिसपाक जाय, लायटीचेर डेकोरेशनाचेर बऱ्यो दिसता, कलरींग बरें आसता म्हणून हे हाडटा. पण हांव तुमकां विनंती करता की हे आता दुसरी गोष्ट म्हणजे हे जे उदक वता हे आमच्या वसनोडा प्लांटाक वता, पिवपाक वता, हेतूंतलो जो कलर आसा तो कसलो आसतलो किंवा ती माती कसली आसतली काय, हे सगळें आमच्या जिवाचेरय धक्को हे येता. तेन्ना हांव गोंयाच्या लोकांक सांगता, चवथ बरी साजरी करा, परंतु असल्यो मुर्त्यो कोल्हापूरच्यो हाडू नाका आनी सरकारान हेचेर फुडल्या चवथीक जरूर विचार करचो. GCA गोवा क्रिकेट संघटनेची वेंचणूक जाली. सविरोधात 0 अशी मतां मेळयत चेतन देसाय आनी विनोद उर्फ बाळू फडकेच्या प्रोग्रेस अँड युनिटी पॅनलान जैत जोडले. GCAचे हे वेंचणुकेचेर पुराय गोंयभरच्या क्रिकेट मोगींची नदर आशिल्ली. चेतन देसाय आणि विनोद उर्फ बाळू फडकेच्या प्रोग्रेस अँड युनिटी ह्या पॅनलान रोहन गावस देसायाच्या परिवर्तन ह्या पॅनलाचो सविरोधात 0 मतांनी सणसणीत पराभव केलो. महेश देसाय म्हऱ्यांत महेश कानोळकार अध्यक्षपदाचो उमेदवार म्हणून उबो राविल्लो. देसायान कानोळकाराक 62 विरोधात 45 अशा मतांनी हारायलो. अटीतटीची अशी ही वेंचणूक जाली. हे पॅनल जे आयला पळय ते पॅनल क्रिकेटीचें परिवर्तन करूंक आयला. कित्याक हे पॅनल म्हाका खात्री आहा की हे पॅनल क्रिकेटी खातीर खूब काम करतले आनी ह्या फुडल्या 3 वर्सांत तुमकां दिसतलें की आमच्यो टिमी कितल्या वयर पावतात. कित्याक हेच्या आदीं तुमी पळयलां अशें कोण थोडे मनीस आसले जेंच्या क्रिकेटीचे पडोंक नासले कांयच, पण हे सगळे क्रिकेट खेळिल्ले लोक आहात ज्यांच्यांनी हेच्या आदीं क्रिकेटी खातीर काम केलां, तेंच्यांनी मेहनत केल्या, घाम गाळ्ळा क्रिकेटी खातीर आनी हेच्या फुडें ते एडमिनिस्ट्रेशन आनी क्रिकेटी खातीर घाम काडटले आनी क्रिकेट फुडें व्हरतले 100%. I thank the Almighty. It a dream come true आणि क्लबांक थँक्स करता. ताज्या शिवाय विक्ट्री वॉज नेवर पॉसिबल. कितले टफ आसले तुमकां? व्हेरी टफ, बट हांव एज यू ऑलवेज से म्हाका कॉन्फिडन्स आशिल्लो. म्हज्या बरोबर क्लब्स आसा, भाव चेतन देसाय, विनोद फडके, अकबर मुल्ला, सूरज लोटलीकर, हे व्हडले स्टारवॉर्ड्स, विपुल फडके. हांव जाणा आशिल्लो म्हाजो विक्ट्री वॉज आय वॉज कॉन्फिडंट दॅट आय वूड विन द इलेक्शन अलॉंग विथ द पॅनल. आशिल्ले बिकॉज स्टारवॉर्ड्स आशिल्ले न्हू आनी क्लब्स सामके म्हज्या बरोबर आशिल्ले. साळगांव, वेरें आनी पर्वरीच्या लोकांक उदक मेळपाक संघर्श करचो पडटा. सुख करता दुख हरता संकट हारी येवन गेलो तरी उदकाच्या उणावाचे अरिश्ट सोंपना लोक उलयतात. पूण आपलेच भितर. पूण हाचेर सालिगांवचो काँग्रेस ब्लॉक एक्टीव जाला. तांणी कचेरीत वचून PWD अधिकाऱ्यांक घेराव घातलो. अधिकाऱ्यांच्या म्हणण्याप्रमाणे हो प्रश्न सोडोवपाक कळाव जाला तो मुळाव्या साधन सुविधांच्या उणावाक लागून. फकत नव्या फिल्टर प्लांटाची निविदा काडपाक उणेंत उणे 3 म्हयने लागतले खंय. ते भायर सेगीत उदका पुरवण करतले जाल्यार पयलीं समर्पीत समांतर जलमार्ग घालचो पडटलो. हाचोच अर्थ दिसा लेगीत 5 वरां सेगीत उदक मेळपाक लोकांक 2026 ते 2027 उजवाडपाची वाट पळोवची पडटली. आयज आमी एसिस्टंट इंजिनियराक PWDचे वॉटर सप्लाय आसा पळय ताका मेळपाक आयिल्ले. ताका आमी सांगले की आमचे जे पिलेन गोवेकर नगर जे आसा पळय तो एक पार्टान उदक येना. सो तेचेर तेंच्यांनी सांगलेलें आसा की आपूण एटलिस्ट 2 वरां आपूण उदक थंय दितलो हे प्रोवायड करतलो हे सांगलेलें आसा. आनी इन केस समज उदक धाडूंक आपल्याक जायना जाल्यार तेणेन सांगलां की आपूण टँकर दितलो. आतां पळयात तेंच्यांनी प्रत्येक घराक नळ दिल्ले आसा. आतां येणूय तेच सांगलां की आपूण तांकां टँकर प्रोवायड करता म्हणून. सो अशें दिसून येता खंय तरी की सरकारा कडेन उदक प्रत्येक घराक दिवपाक जायना.
जो हो तेंच्यांनी नारा जो दिल्लो हर घर जल, पूण अशें दिसता की हर घर फक्त नळ दिल्ले आसा आनी जल म्हणटा ते कांयच ना. ते परत आता फोरवर्डचो मुद्दो आता अतुलान तुमकां सांगले आसा. आता वेरेजो येता ताका आमी तुमच्या फुड्यान विचारले की केन्ना तुजो टेंडर फ्लोट जातलो तो फिल्टर प्लांटाचो. आमी 1 वर्स पयलीं अशेंच आमी येयल्ले अतूल आमी सगळे ब्लॉक येयल्लो आनी ताका विचारले. तेणी आमकां 6 म्हयन्याचें आश्वासन दिल्लें. 6 म्हयने जावन आतां 1 वर्स जावन गेले. आतां परत तेंच्यांनी 3 म्हयन्याचें आश्वासन दिल्या. 3 म्हयन्या भितर तो फिल्टर प्लांट घालतात. कित्याक आमी विचारले की पयशांचे काय प्रॉब्लेम जातले, पयशांचे काय प्रॉब्लेम आसा टेंडर फ्लोट करपाक. तो म्हणटा कांयच ना म्हणटा, पयशे आसा. म्हटल्यार अजून तरी टेंडर फ्लोट जावना. दुसरो तेणें कितें सांगलें पळय पिल्यांच्यान हांगा वयर उदक हे येता म्हणून पायपलायन ती येतकूच परत ती म्हणटा तो सकयल आमकां एक एस्टिमेट करून रेज म्हाका पायपलायन येतली तेन्ना म्हणटा तो एक 5 वरां उदक येतली. म्हणजे ती 2006 जातली म्हणटा. म्हणजे 2007 सुद्दां आमकां 5 वरां उदक गावपाचें ना. आनी आतांच फाटीं एक चिल्लर मंत्र्यान सांगलें की आमकां 24 आवर्स उदक येतलें म्हणून. आतां ह्यो खंयच्या बेजिसार सांगलें तें म्हाका खबर ना. गोंयकार नगर कॅजिनो मोटेल आसा त्या फाटल्यान एक 7-8 बिल्डिंगो आसा थंय. रेग्युलर उदक येत ना थंय. सोडटा ते कितें 2 दिसांनी सोडटा आनी बारीक बारीक सोडटा. प्रेशर नात थंय. मागीर त्या खातीर आमी आतां हे मेमोरंडम दिवपाक आयले ताका. ताणें आश्वासन कितें दिलां आमकां. कुर्टी खांडेपारच्या पुला वयल्यान लोक आतां थेट न्हंयत कोयर उडोवपाक लागल्यात. त्या भायर अजापीत करपी प्रकार नदरेक आयला. पुलाच्या रेलिंगांक प्लास्टिकाच्यो पोतयो बांदून दवरल्यात. पंचायतीन ताची गंभीर दखल घेतल्या. आतां थंय CCTV कॅमेरा येतले. हे न्हंयचें उदक थळावे पिवपाक शेताक वापरतात. देखून पुला वयल्यान वा खंयसरल्यानय न्हंयत कोयर उडोवपाचें बंद करात अशें सरपंचान आवाहन केलां. ह्या फुडें CCTV कॅमेरा लायतले जे कोयर उडोवप्यांचेर नदर दवरतले. तरीकय समाजीक लागणूक म्हूण लोकांनी कोयर न्हंयत उडोवचे न्हय, वाठार नितळ दवरपाचो अशें आवाहन सरपंचान केलां. पुलार बांदून दवरतात तेजेर कितें तुमी एक्शन बी घेवपाचें आसा? आमी असो कचरो बीन उडयता म्हणून दोनूय सायडीक 2 कॅमेरा बसयल्ले आसा. ओल्ड ब्रिज एज वेल एज न्यू ब्रिज. पण कितें जाता लोक त्या सायडीचो ऑपोजीट सायडीकसून येता आनी थंय उडयतात. आतां तांकां कितें तरी ताज्या बद्दल एक्शन घेवची पडटली. हांव लोकां कडेन मागता प्लीज तांच्यांनी हो कचरो न्हंयन उडोवचे न्ही. तशेंच न्हंयन उडयतात आनी पिशव्यो वयर बांदता. कितें तरी ते बरें दिसना. शेबी दिसता लोक येता. लोक जे ट्युरिस्ट बीन येता पळय तांकां रॉंग मॅसेज वता. तेन्ना हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता तो कचरो न्हंयन उडोवचे न्ही. आमी एक्शन म्हणजे अशें लोकांक मॅसेज दिवंक सोदता कितें की लोकांनी पयल्यान पयलीं चिंतपाक जाय की तें उदक बाबा आमी खाता आनी उदक खाता त्या उदकान आमी घाण करपाक जायना, कचरो उडोवंक जायना, प्लास्टीक पिशव्यो उडोवंक जायना भितर. ते आतांची पळयल्या ती दुदशा कितें केल्या पळय लोकांनी ती सगळे वडयला भितर वेस्ट कितें आसा ते कितें हाडलां आनी कितें उडयलां तें देव जाणा आमी काय नकळो. आनी ते पिशव्यो उलट्यो तेंच्यांनी ते हेका बांदल्या. आतां सकाळीं वयतना हांवें पळयल्या पुलाक तेंच्यांनी आमची सायड जी पडटा आमकां उजगो सायड ती सायडीन तेंच्यांनी हे उडयल्या पिशव्यो बांदल्या. आनी हे लोक जे उडयता ते हे आमचेच एरियेचे नाल्यार धारबांदोड्या सायडीचे कोण तरी येवन ते लोक हे पिशव्यो उडयता. आनी अशें तेंच्यांनी करचें न्हू. कित्याक आमी उदक ते खाता म्हणजे आमकां रोग जावंक शकता त्या हेज्या बद्दल कचरो उडयल्या नंतर उदकांत. कितें लोक आमचे आख्खे पणजे टू आमचे उजगांव म्हटल्यार जाता आमी सगळे लोक ते आमी उदक खाता आनी ते उदका बद्दल अशें तर कितें जालें विश बाधा जाली जाल्यार आमकांच ते त्रास जातले आनी आमकां त्रास ते भोगचे पडटले. सो तुमी आतां आमी हे पळयल्या नंतर आमकां हे करचेच पडटले तयारी की ती CCTV कॅमेरा आमी जाता ते बेगीन आमी करून ते बसयता. आनी दुसरी गोश्ट ते आतां तो कचरो बी तो तेंच्यांनी बांदला पळय पिशव्यो त्यो आमी काडून. वास्को आनी देगेकुशीच्या वाठारांतलो उदकाचो प्रश्न बेगीच सुटावो जातलो. वास्कोचो आमदार कृष्णा दाजी साळकारान सांगलें. सुळसुळीत आनी गुळगुळीत रस्त्या खातीर मात पावस सोंसपाची वाट पळोवची पडटली. आयकात कृष्णा. गोंयकारां बरोबर वास्कोकारांकय उदकाचो प्रश्न सतायता. रस्त्या वयली फोणकुलांय हाडाक खिळखिळी करतात. तशी ही एव्हरग्रीन समस्या. पूण दाजीन सांगलें वास्कोंतल्या एरिस्टोक्रॅट आनी मांगोर हिलच्या नक्षत्र अपार्टमेंट सारकिल्ल्या कांय वाठारांनी उदका पुरवण करपाक व्हडली पायपलायन घालपाचो वावर हातांत घेतला. रस्ते बी जाग्यार घालतले पूण पावसा उपरांतच. आयकात दाजीक. आज मांगरा भितरलो हो सगळ्यान एंड भाग हो सगळ्यान आनी ह्या हांगा उदकाचे खुबशे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले. ह्या सगळ्या बिल्डिंग्स हांगा आशिल्ले उदकाचे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले. सो जेन्ना तांणी आमकां सांगलें तेन्ना रोखडेच आमी आमच्या इंजिनियर्सांक सांगून आमी
तो प्रयत्न केलो पयलीं कितें प्रॉब्लेम आसा तो, मागीर आमकां कळ्ळें की लायन तांची कोरोड जाल्ल्या कडल्यान ती नवी लायन घालप आनी नवी लायन घालता आसतना आनी इल्ली हें करून मोठी लायन घालप हें आमी ठरयलें. त्या अंतर्गत आज हें काम आमी आज सुरवात केल्ली आसा. बऱ्या दिसा आज हें काम सुरवात जालां आनी हे कामासून म्हाका दिसता उदकाचे जे इश्यूज आसतले ते सॉर्ट आवट जातले. हांगा उदकाचे प्रॉब्लेम आसले, खूब जाण हांगा टँकर हाडून परत परत घालताले. सो हे आयच्या दिसा हें काम स्टार्ट जालां आनी रोखडेंच म्हणजे आमी फक्त पावसाक रावल्या. हो रस्तो बसून आमी सगळो एवरी रोड म्हणजे मोस्टली ऑल रोड्स इन वास्को टारिंगाचे आमी प्रपोजल्स पास जाल्या, वर्क ऑर्डरी दिल्ल्यो आसा आनी पावसाक रावल्या. कित्याक पावसान आमी हें काम करूंक शकना, कित्याक वास्कोन पयले आमी खड्डे पडिल्ले आसता तरी पूण आमी लेयर घालो जाल्यार तो रोखडोच दुसऱ्या दिसा वता. सो ह्या पावसा पर्यंत हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की रावचें म्हणून. हांगा एक प्रॉब्लेम जाल्लो की उदकाचो एक व्हडलो इशू आशिल्लो, तो आमी सॉर्ट आवट करपाक हें केलो आनी राजूबाई तेंच्या कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन वचून ते सगळे सर्वे करून हे करून मागीर त्या प्रमाणे अशें डिसिजन जालें की पायपलायन आमची मोठी करपाची. ह्या सायडीन न्यूटन अपार्टमेंट्स म्हणून एक आशिल्ले, तांकां तसोच उदकाचो प्रॉब्लेम आसलो. तशेंच राजूबाईन थंय सुद्दां आमचें हें केल्लें आसा, सहकार्य केल्लें आसा. तांकांय उदकाचो प्रॉब्लेम इशू तेणी सगळो सॉल्व केल्लो आसा. पिळगांव दिवचले श्री शांतादुर्गा देवस्थानात संत जगन्नाथ बुवा बोरीकाराची पुण्यतिथी मनयली. गांवांत ताच्या प्रतिमेची पालखी भोंवडायली. तशेंच बोरयेकारांनी भजनानंद दिलो. पळयात तो सुवाळो. संत जगन्नाथ बुवान अध्यात्मीक मळार गोंयांत यादीत उरपा सारको वावर केला. बोरये जगन्नाथ बुवान भजनी सप्ताह सुरू केल्लो. बोरयेचे नवदुर्गा मंदिर आनी सांखळेच्या दत्त महाराजांच्या मंदिराचो शिलान्यास ताच्या हस्तुकी जाल्लो. बोरये तांच्या नांवान भजनी सप्ताह जाता. पालखी भोंवडावपाचो उपक्रम चालू दवरला. अंदू पिळगांवां तांच्या प्रतिमेची पालखी भोंवडायली. बोरयेकारांनी भजन सादर करून बुवाक अभिवादन केले. संत जगन्नाथ बुवा बोरीकर हे बोरीत येऊन आता जवळजवळ 145 वर्ष झाली आणि 1860 मध्ये त्यांनी बोरी गावात समाधी घेतली. 1865 मध्ये समाधी घेतली. 1860 मध्ये ते आले आणि त्यांनी बोरी गावात सगळ्या लोकांना भक्तिमार्गाला लावलं. नवदुर्गा देवीच्या जत्रोत्सवाच्या निमित्ताने ते आले आणि त्यांनी भजनी सप्ताह, अखंड नामस्मरण अशा काही गोष्टी तिथं सुरू केल्या आणि बोरीगावच्या ग्रामस्थांना भक्तिमार्गाला लावलं. त्याच्यानंतर त्यांनी गोमंतकात अनेक ठिकाणी या भजनी सप्ताहांची सुरुवात केली म्हणून त्यांना या भजनी सप्ताहाचे आद्य प्रवर्तक असं मानलं जातं. गोव्यात 2 देवळांचा त्यांनी जीर्णोद्धाराचं काम हातात घेतलं. त्याच्यामध्ये बोरीचं नवदुर्गा मंदिर आणि साखळीचं श्री दत्त महाराजांचं जे मंदिर आहे त्याचं शिलान्यास त्यांनी त्या काळी केला. इतल्या नाच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.